नमस्कार. आता हांव आसा सावड्ड्या मतदारसंघाच्या दाबाळ ते धारबांदोडा रोडार आसा आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयता आतां हांव तुमकां दाखयता की हांगसर जे दाबाळचो जेन्ना आमी पूल क्रॉस करून धारबांदोड्या वचपाक येता तेन्ना जेन्ना जंक्शनार म्हणजे सकयल जेन्ना मोले रोडाक जेन्ना टच जाता तेन्ना सायडीच्यान एक मोठी धड हांगसर आसताली आनी ह्या धडयेक लागून खुबशे विशय अशे जाताले की देवणी जाल्ले कारणान एक्सिडंट जालो जाल्यार गाडयो सुद्दां सकयल पडटाल्यो आनी गाडयो हांगसरल्यान पडल्या सुद्दां. ट्रक पडल्या गाडयो मोठी मोठी गाडयो सुद्दां हे वटेन चलतात. एक्सिडंट खूब जाल्या हे वटेन आनी जेन्ना हांगसर जेन्ना आतां क्रश बॅरियर जे आसा जे सायडीन जे सेफ्टी रेलिंग आसता हे हांगसर आतां लावपाक जे आसा काम सुरू जाल्लें आसा. सो आमी आतां हांगसरल्यान वयतना हे दिसोन येयले म्हणून आमी हांगसर खास करून हांगसरल्यान जी बातमी आसा जी कामाचे बद्दल जो हे आसा विशय आसा तो आमकां सांगन दिसलो कारण स्थानीक आमदार जो आसा डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर जो आसा हेज्या कार्यकाळा भितर अशी कितलीशीच कामाची सुरवात जाल्ली आसा आनी कामां कंप्लीटूय जाल्लीं आसा कारण कितले तेंपाचो हो जो विशय आसा ह्या जाग्यार हरशी बरेच पयलीं हांगसर क्रश बॅरियर जें आसा हें जावपाक जाय आसलें पूण डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर जेन्ना ह्या मतदारसंघात परत एकदा आमदार म्हणून जेन्ना निवडून येयलो तेणें अशीं कामां केलां जी कामां केन्ना कोणाच्या तकल्यान सुद्दां येवनासलेली अशीं तेणें कामां करून घेतलेलीं आसा. सो आमकां खंय तरी काम दिसलें जाल्यार तेजें काम मुद्दम दाखयन दिसता कारण तोखणाय करपाची गरज आसा. जी कामां जायनासलेलीं पेंडींग आसलेलीं कामां सुद्दां तेणें वाटचालीक लायिल्लीं आसा. अनेक कामाची सुरवात जाल्ली आसा. सो तुमी पळयता हें जें आसा हें खूब इम्पोर्टंट काम आसलें. आतां हें जेन्ना जातलें तेन्ना हांगसर एक सेफ्टी आमकां पळोवपाक मेळटली तश्योच गाडी सुद्दां वयता तेन्ना सुद्दां एक भंय निर्माण जातालो कारण कितें जालें जाल्यार धडये सकयल गाडयो वयताल्यो. सो हें आतां जावचें ना. तुमी आतां फाटल्यान म्हाजे पळयता काम जें आसा हें जोरान चालू आसा.